साळोली डॅमात 40% उदक आसा. लोकांनी काटकसर केली जाल्यार दक्षिण गोंयाक निदान 1.5 म्हयनो हे उदक पावतले, मंत्री सुभाष शिरोडकरान सांगले. दक्षिण आणि उत्तर गोंया खातीर भविष्यात लागतल्या उदकाच्या साठ्याचो नियाळ जलसंपदा मंत्री सुभाष शिरोडकरान मिडिया मुखार घेतलो. लोकांची गरज भागोवपा इतलें उदक साळावली, तिळारी, चापोली, अंजुना डॅमांनी आसा. शिरोडकार सांगता, इमर्जन्सीच येयली जाल्यार आमठाणेचें उदक वापरतले अशें ताणें सांगलें. आयकात. फाल्यांच्यान मे म्हयनो सुरू जाता आनी मे म्हयनो म्हणना फुडें उकाडो चड, गरमी चड आनीक आमच्या स्वभावा प्रमाणे आमकां चडांत चड उदकाचो आदार घेवचो पडटा, आसरो घेवचो पडटा. आनी त्यामुळे उदक कितलें आसा, उदक कितकें आसा अशे प्रकारचे प्रस्न काही दीस आमचे विचारताले. म्हाका सांगून दिसता तें की आमचे सगळी डॅम्स धरणां जी आसात पळय न्ही, मागीर साळावले आसूं, तिलारी आसूं किंवा चापोली, इवन पंचवाडी सुद्दां, अंजुणे, ह्या डॅमांनी उदक आमकां कितलें जाय तितलें उदक आसा. आमी फाटल्या 4 वर्सांचो स्टेटमेंट हाडला. तर साळावली डॅम जे आसा पळय न्ही, थंय अंदू आमचे कडेन 40% आसा उदक जें आसा पळय न्ही, 40% आसा. हें जवळ जवळ 2 म्हयने पावूंक शकता. म्हणजे फाल्यांच्यान येन धरली जर जायत आमी जाल्यार आमकां 2 म्हयने उदक मिनिमम देड सामको. आनी तशी काटकसर केली जाल्यार 2 म्हयने साळावलीचें उदक एंटायर सावथ गोवा पावूंक शकता. नंतर दुसरो प्रश्न येता तो अंजुणे. अंजुणे जे आसा पळय न्ही, थंय आमचे कडेन 24% आसा उदक. 24% उदक आसा आनीक 2.07 उदक आमी केन्ना सोडटा सद्याक. फाल्यांच्यान आमी थोडेशें तें कमी करतले 1 तारखेच्यान, जेणे करून हें जें 1.5 म्हयन्या खातीर उदक आसा, म्हणजे अंजुणे डॅमाक सद्याक आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. हें 1.5 म्हयन्याचें उदक आमी पावोवंक शकतले. पूण तातूंत आनी थोडी वाड करपाक लागून आमी तें 2.07 सोडटात पळय न्ही, तें थोडेशें कमी करूंक पळयता. सादारणशें 1.5 किंवा 1.6 इतलें क्युबिक्स उदक आमी शेतकऱ्यांक बागायती खातीर सोडटले. आमठाणे डॅम जो आसा पळय न्ही, म्हणजे ताजी म्हायती इज अ बॅलन्सिंग रिजर्वयर. ताजें उदक जें आसा पळय न्ही, तें आमच्यान जाय तेन्ना वाडोवपा जाता, जाय तेन्ना कमी करपा जाता. फाटल्या दिसान ताजी उदकाची लेवल कमी आशिल्ली आनी आतांय बी ती लेवल आसा पळय न्ही 44 आसा, ती आमच्यांनी 60 पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण कशें आसा की ताका साळ न्हंयचें उदक जें आसा पळय, शापोरा न्हंय जें आसा तें न्हंयचें उदक डायरेक्टली पंपींग करपाचें आनी तें स्टोर करपाचें, जेणे करून एमर्जन्सी वेळार तें उदक आमी वापरूंक शकतात. आमच्या परवरी आनीक दुसरे प्लांटाक आहे. ताजे नंतर मागीर आयलें तें पंचवाडी जें आसा पळय न्ही, तें आमचे कडेन 35% आसा. अशें एक वर्स आशिल्लें जेन्ना 14% आशिल्लें, म्हणजे 2023 जेन्ना तो डॅम जवळ जवळ ड्राय जालो म्हटल्यार. मागीर 27% आशिल्लें. पूण आमचे कडेन ह्याच तारखेक 32% आशिल्लें. पूण आमचे कडेन 32 पेक्षा 3 पॉयंट वाडल्यात, म्हणजे 3% वाडला. 35 पॉयंट आमचे कडेन उदक आसा. आनी पंचवाडी डॅमाक आमकां तशें सादारणशें 1.5 म्हयनो उदकाची तरतूद आसा. आनी थंय आमकां दुसरी डबली ना, कित्याक लागून आमकां साळावलीचें उदक जें आसा पळय न्ही, तें बोरी आमी वयर लिफ्ट करतात. तें आमी सादारणशें 7 MLD 8 MLD काडटात. तें आमच्यांनी 10 MLD काडपाक जाता शेवड्या खातीर. आनी पंचवाडीचें उदक जें आसा पळय एक्सक्लुझिवली पंचवाडी डॅमाचें, तें आमकां आमच्यांनी फक्त पंचवाडी गांवा खातीर दवरपाक जाता. आनीक साळावलीचें जें उदक आमी काडटात, ड्रॉ करतात, तें आमकां फूल शेवड्या खातीर आनी अर्दी बोरये खातीर अशें वापरतात. तें एकंदरीत उदका संबंदी सांगपाचें म्हटल्यार तें आमकां चिंता करपाची गरज ना. उदक आमकां सफिशियंट आसा, 1.5 म्हयने पर्यंत पावूंक शकता. बेतोडे फोंडेच्या व्हाळांत मोठ्या प्रमाणात नुस्तें मेलां. वयल्या वाठारांतल्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान सोडिल्ल्या उदकाक लागून उदक प्रदुशीत जालां असो आरोप बेतोडच्या शेतकारांनी केल्लो. काल ती बातमी आमी दाखयली. त्या संबंदात थळावो आमदार आसलेल्या सुभाष शिरोडकराक रिपोर्टरांनी प्रस्न विचारलो. पळयात शिरोडकराची प्रतिक्रिया. कोणाच्या अंडर आशिल्ले मायतले लेक डिसिल्ड केल्ले, तितून फाटल्या दिसांनी खुबशे नुस्तें मेलें, तें उदक सोडनाशिल्लें. ताजे कितें वेगळो रिपोर्ट येयलो, आमी हें करूं, आमच्या WRDन बांदिल्लें न्हू ती, WRDन आमी बांदला रे. पूण तें नुस्तें हें जावपाक कारण म्हाका खबर ना कितें जालें. आमी पळोवना तो विशय.
दुसरा विषय तो तोपर्यंत चहा घेऊया.